Ex-CM Churchill Alemao had a press conference today and raised his question on the EVM machine, asking why all parties are going to the Supreme Court against EVM. He told the media if there is a ballot paper, he is ready to contest the upcoming Lok Sabha election. EVM machine पळया त्यांच्या परिसरात काढलं आणि EVM machine आज आगे सगळे काम चलतात आणि ते आता जायते कंट्रीनी मॅनिप्युलेट जाऊन बंद केलं. तेन्ना तुम्ही म्हाका सगळ्यांत म्हणलें वन कितें काम इलेक्शनां पडा ताका लागून उलयत न्हू. हांव इलेक्शनां पड म्हाका उलोवं ना, कित्याक हांव म्हगे एक्सपिरियन्साचेर उलयलो. आज ना फाल्यां EVM मशीन बरें वो वायट तें एक दीस येता न्हू पब्लिका मुखार. हांव अजुनूय म्हणा बरें वायट तें, पूण जायत जाणां आयज सुप्रीम कोर्टाक गेल्या EVM मशीन बंद करून. कित्याक तें म्हाका खबर ना. तेन्ना हांवें पळय म्हणलें EVM मशीन म्हणटा तें जापानिजान काडा आनी सगळे कंट्री चलतालें. जायत सगळे कंट्रीन बंद केलें तें आनी 3-4 कंट्री चलत म्हणून. आनीक जायत भाशेन ती प्रचार चलता. तेन्ना तुम म्हाका म्हळें कितें हांव इलेक्शनां पडा पोर्ट्रेटून EVMाचेर घातला. हांव इलेक्शनां पडलाय जिखलाय तें डिफरन्स. पूण हांवें एक तुमकां म्हणलें बाबा तुवें EVM मशीन कितें म्हणटा तें आख्या इंडिया लोकांक कळटलें आनी एक दीस तुमी म्हाका सांगतले न्हू. आज तुमचेर आसतले जायते स्टेट्यो सुप्रीम कोर्टाक देराचे गेले EVM मशीन नाका म्हणून. मेन म्हणटा तें आतां कितें कारण आहा म्हणटा सुप्रीम कोर्टाक वचपाक येतले लोक. ते म्हणटा मॅनिप्युलेट जाता आमकां परत बॅलट जाय. बॅलट जाय तुका बॅलट जाय 2024 इलेक्शनाक तुका बॅलट जाय काय EVM जाय. आतां हय मुखार आतां इलेक्शन येतलें तेन्ना हांव इलेक्शनाक बसपाक लागलो म्हणून हेका बॅलट जाल्यार बसता तूं इलेक्शनाक. हय EVM जाल्यार तूं बसपाना. ना आतां बॅलट जर वोटींग जर केंद्र सरकार करता जाल्यार सावथ गोवा MP इलेक्शनाक चर्चिल आलेमांव बसता. हय जालें ना EVMाचें आमी काँग्रेस जिखले ना सारकी जिखले ना. आनी तेच्या फुडें थिंगा कितें जाल्लें गाडी बाडी फोडली मशीन उडयली भायर म्हणून टीव्ही ना मडे व्हिडिओ आतां मडे जाला न्हू. हांव तुका म्हणटा कित्याक लागून गाडी फुडें आसता तें कित्याक लागून EVM मशीन तें फुडें आसताली कितें जालें कितें ते बरें 2012 बरें 2012 पडलें न्ही EVM सेटिंग म्हणटा तेन्ना. हांव तें म्हणा तेन्ना तुमी गव्हर्मेंट आसले तुमी काँग्रेस. आतां EVM राव रे तेन्ना तुमी गव्हर्मेंटा सेंटराक तुमगे आसली आनी हिंगा BJP येयली. आतां सेटिंग कोणे केलें? सेटिंग कोणे केलें? इलेक्शन कमिशनान केलें काय BJPन केलें? काँग्रेसीक EVM जाय आशिल्लें EVM जाय आसलें. हांव म्हणटा आज जाय आसलें आज जाय EVM. हांव इतलें सांगत तुका पूण म्हाका हें तुमी हें कितें केलें जाणा तुमी म्हाका म्हणलें आरे हो तेचेर कितें उलयता इलेक्शन पडलो म्हूण उलयता. तेका लागून हांवें तुका पयलें बाबा आतां सुप्रीम कोर्टाक कितें गेले लोक रिजल्ट आनी मागीर कळटा ना रे सुप्रीम कोर्टाक कितें गेले लोक EVM बंद कर म्हणून. हांव हेंच आनी कांय ना आमगेलें इतू स्टेट गेली आनी आतां कोण स्ट्रायक कोताय कितें कोताय EVM नाका म्हणून कित्याक लागून इलेक्ट्रॉनिक वस्त नाका म्हणटा ते डायरेक्ट बॅलट पेपर मेजा टायम कित्याक लागून सर तुमी तें हांव तेन्ना पळय उलयतां तेन्ना तुमी म्हाका नवेरेस केलो म्हणजे आनी कितें इलेक्शनाक पडलो म्हणून EVMाचेर उलयता एस्टिनेवाचें जालें आनी तेका लागून उलोवं न्हय. म्हाका खबर आशिल्ली आज ना फाल्यां एक प्रूफ जाता म्हणून कितें आनी आतां चिंता गेल्यार कितल्यो स्टेट स्ट्रायकाक गेले
बॅलट पेपर जाय म्हणून कितले स्टेटीन आतां EVM नाक म्हणून आतां कोण बंद करूंक शकता तें नबडी सगळ्यांक पयलीं एक्सेप्ट केलें तें तेन्ना गोंयच्यान तूं आवाज करतालो तसोच केंद्रांतल्यान खूब जाण आवाज करताले सगळ्यांक पयलीं आवाज करप एकलो चर्चील जालें म्हणून गोंयच्यान पूण केंद्रांतल्यान 2012 अंदरे खबर ना 2012 हांव सांगपी बरोबर चोय म्हाका कित्या लागून हांवें तें म्हणलां तुज्या आसतना हांव केन्ना कितें तरी उलयता तेन्ना जाय जाणां रोखडें मागीर लोक तुमी प्रेस जावं ताणें कंट्रोवर्सी पॉल म्हणून पयलीं उलयता हांव पॉल म्हणून उलोवना न्ही हांव उलयलो बाबा हेजें कितें जाल्यार प्रॉब्लेम आहा अशें म्हणून आज आख्खे कितल्यो इस्टेट्यो स्ट्रायकाक गेले चला आनी कितल्या जाणांक सुप्रीम कोर्टान गेले तें बंद कर न्हू आतां कित्याक बंद करपाचें आतां चालू गेलो आतां कितें बंद करूं आतां हू इज गोइंग टू स्टॉप इट कोण करता मिशना सेटिंग इलेक्शन कमिशन इलेक्शन कमिशन करता कितें मिशना सेटिंग मेशीन दाखयल्या मरे तूं पयलीं आतां दाखयलें तीन दाखयलें मरे पयलीं करता कोण मॅनिप्युलेट कोण करता बीजेपी हांव न्हू मॅनिप्युलेट करता म्हण हांव म्हण कितें पयलीं हांव सांगता तें कंट्रोवर्सी जालें पूण तें सांगता हांव But Joseph, why are you saying that if it is ballot paper you're contesting, if it is on... इज माय फेथ बॅलट पेपर बॅलट पेपराचेर म्हाका फेथ आपूण जिखतो म्हणून पयलीं भशेन मोर क्लॅरिटी हा चड क्लॅरिटी चड त्याच खातीर वता न्ही ते परत कोर्टा भितर तांकांय मोर क्लॅरिटी आसतली न्ही त्या खातीर ते बॅलट जाय म्हणटा आतां एकलो चर्चील जाय म्हणटा मरे सगळें जाय म्हणटा मरे वेचपा मातशें हांव 2012 एकलो म्हणटा मरे हांव बॅलट जाय म्हणून आनी सगळे म्हणटाय मरे गोंयच्यान तूं एकलो म्हणटालो पूण केंद्रांतल्यान खूब जाण म्हणटाले काँग्रेसीचे तशे हांव एकलो म्हणपी आनी कोणें म्हणना केंद्रान कोणें म्हणना माय ओपन चॅलेंज म्हणून म्हाका दाखय कोणें म्हणटा हांव एकलो सांगपी एकलो